वीज दरवाड आनी सामान्य गोंयकारांच्या बोल्साक कातर. कोविडाची 3 वर्सां वीज दरवाडीक थाकाय मेळ्ळी आनी आतां दरवाड. डाटा मेळटा ते प्रमाण 2017-18त वीज दरवाड ना. 2018-19त 4.95% दरवाड मागिल्ली. जेईआरसीन 6.37% दरवाडीक मान्यताय दिल्ली. 6.37% दरवाड लागू केल्ली. 2019-20त कोविडाक लागून दरवाड ना. 20-21त 3.48% दरवाड मागिल्ली. जेईआरसीन 5.31% दरवाडीक मान्यताय दिल्ली, मात दरवाड जाली ना. 2021-22त सरकारान थाकाय दिल्ली, मात जेईआरसीन 3.18% दरवाडीक मान्यताय दिल्ली, मात तेन्नाय दरवाड जाली ना. 2022-23त 1.58% दरवाड मागिल्ली. 1.58% दरवाडीक मान्यताय दिवन लागूय केल्ली. 2023-24त 6% दरवाड मागिल्ली. 5.19% दरवाडीक मान्यताय दिवन 5% 19% दरवाड लागू केल्ली. 2024-25त म्हळ्यार अंदू 3.48% दरवाड मागिल्ली. तातूंतली 3.5% मान्यताय दिवन 3.5% अंदू वीज दरवाड. फुडल्या 3 आर्थीक वर्सां खातीर म्हळ्यार 2025-26त 5.95%, 2026-27त 5.64%, जाल्यार 2027-28त 4.88% दरवाड मागल्या म्हूण म्हायती मेळटा. मजगती, 2027त गोंय विधानसभेची वेंचणूक. सरकारान मागिल्ली दरवाड जातली काय ना तें मात पळोवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.